लोलयेच्या श्री दामोदर विद्यालयात 100वा एन्युअल डे आणि सेंटेनरी डे मनयलो। श्रीनिवास देंपोय हे कार्यावळींत हजर आसलो। पळयात। आता हांव दुसऱ्या टप्प्याचेर येता आनी म्हजे विचार मांडटा। कदाचित थोड्या पालकांक न आवडत, थोड्या पालकांक आवडत। आज कॉम्पिटिशन इतलें वाडिल्लें आसा। आमचे स्वामी महाराज सदां म्हणटा आयचो युग म्हणटा तो IT युग। आमचे स्वामी महाराज तशें इंजिनियरींग शिकिल्ले आनी तांचे कडेन शिक्षणाचे येवजण्यो तर म्हणजे म्हाका अध्यक्ष जाल्ल्यान खुबदां उलोवपाक म्हाका संदी मेळटा आनी तें म्हजें भाग्य समजूंक जाय की आमच्या घराण्याचें आनी पर्तगाळ मठाचें नातें पयलीं पासून आसा। म्हणजे स्वामी मठ आसा म्हाका खुबदां खबर नासता, पूण विद्याधिराज स्वाम्यान म्हाका सांगलां आनी आतां विद्याधीश स्थित स्वामी सांगता की म्हणजे इतलें नातें म्हणजे ताका लागून खूब स्वाम्याचे म्हणजे पर्सनल विचार आयकूंक मेळटा। आनी तसो शिक्षण म्हणजे प्रेमी आशिल्लो आमकां स्वामी मेळप हें म्हाका दिसता आमी भाग्य समजूंक जाय। कित्याक फुडल्यो चॅलेंजीस वेगळ्यो आसात। आमी केन्नाय सांगता आमचो आवय बापूय ना इंजिनियर किंवा दोतोर जावपाचो आनी कोण जावपाचो ना। हें आज म्हाका दिसता आउटडेटेड जाल्लें आसा। तुमी भुरग्याच्या जो तो भुरगो तुजी चली किंवा चलो बरें कार्य जर करता जाल्यार तातूंत मेतेर जावचें न्हय अशें म्हाका दिसता। कित्याक म्हज्यो दोनूय चलयो अमेरिकेक शिकता आनी हांव तांकां केन्नाच सांगलें ना अमको फिल्ड घे आनी अमको फिल्ड घेवं नाका म्हणून। एक ती आतां डिसिजन सायन्सीस करता, तो म्हाका विशय कळ्ळो सुद्दां ना। आनी दुसऱ्यान क्लिनिकल सायकोलॉजी आनी न्यूरो सायन्स केलो। आतां एक सांग धेपे कंपनीक हे दोनूय हाजो कितें फायदो आसा? ती दोगूय जाणां बिझनेसान शिकूना। म्हणून म्हणटा की जास्तान जास्त तांकां इंडिपेंडन्स दी, तांकां फ्रिडम दी, तांची आवड निवड कितें आसा ती पळोवन घेयात। ऑफकोर्स मॉनिटरींग आसपा जाय। जेन्ना भुरगो ल्हान आसता किंवा चली ल्हान आसता ते मॉनिटरींग आसपाकूच जाय, पूण तांकां मार्गदर्शन करपाचें, डिक्टेट करपाचें न्हय। हांवें उदो सांगलें कशें पुर्तुगेज 1910 पर्यंत डिक्टेट करतालो सालाजार आनी मागीर 1910 जशें जालें मागीर ह्यो सगळ्यो शिक्षण संस्था आयल्यो। आमच्या जाणटेल्यांनी आनी खूब जाणांनी पणजे मेळून मुश्टीफंड संस्था सुरू केली। मागीर हांगा तुमी ही संस्था सुरू केली। तशेंच मडगांव जालें मठग्रामस्थाची संस्था, फोंड्या जालें आल्मेद हायस्कूल। म्हणजे तेन्नाची गरज वळखून त्या जाणटेल्यांनी एक येवन ह्यो संस्था सुरू केले आनी आमची भुरगीं तो लाभ घेवंक पावली। आतां फुडलें चॅलेंज कशें आसा, फुडलें कॉम्पिटिशन कितें म्हणटा की जें कॉम्पिटिशन येतलें ताका लागून शिक्षण वेगळे तरेचें आसपाक जाय। आनी म्हणून तें नवें शिक्षण धोरण जें आसा, न्यू एज्युकेशन पॉलिसी जे आमच्या माननीय प्रधानमंत्री मोदीजीन हाडिल्ली आसा, ती एकदम बरी पॉलिसी आसा, पूण ती तितली सोंपी पॉलिसी न्हय। कित्याक ताजें कशें आसा, ताजें होलिस्टीक एज्युकेशन आसा। होलिस्टीक एज्युकेशन म्हणजे फक्त पुस्तकां घेवन पाठ करपाचें न्हय। आज कशें जालां, आमी एक 4-5 पुस्तकां शिकले, आमकां दिसता की कंप्युटराचेर बसून काम करूं येता। म्हणजे प्रत्येक भुरग्यान हांगा समजूंक जाय की गजाल सोंपी न्हय, पूण कॉम्पिटिशन जाल्ल्यार आपणे चड परिश्रम करपाक जाय आनी चड परिश्रम करून आपले जे स्वप्न आसा ते फुडें रियलिटीक व्हरपाक कापाजदाद आसपाक जाय, रिस्क टेकिंग एबिलिटी आसपाक जाय, जाल्यार तो भुरगो वयर सरूंक शकता।
गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.